वैशाली शिरसाट आज हांव ही तांबडी भाजी करतले म्हणून तांबडी भाजी बरी धुवून घेवन चिरून घेतल्या ही तांबडी भाजी तर ती चिरून घेतल्या। आतां हे पळय हो कितें आसा कांदो एक मोठो चिरून घेतिल्लो आसा, 2 मिरसांगो हरव्यो चिरून घेतिल्ल्यो आसा आनी एक वाटीभर हें घालतली सोय घालतलें। पयलीं कांदो मिरसांगो आनी ही भाजी शिजोवन घेता, तातूंत चवी पुरतें मीठ घालता, मागीर इल्ली सोय घालप आनी लास्ट मागीर इल्लें खोबरेल तेल घालूंक जाय। मागीर ती भाजी बरी चविश्ट लागता। तर ती आतां हांव ही भाजी तुमकां करून तांबडे माठाची भाजी, लाल माठाची भाजी पण मराठीत म्हणटा, तर ही भाजी हांव तुमकां तांबडी भाजी करून दाखयतां। ही भाजी कायलीन घाल्या 1 कप उदक घालता आनी मागीर ह्यो ज्यो हरव्यो मिरसांग्यो आसा चिरिल्ल्यो त्यो घालता आनी हो कांदो चिरिल्लो आसा तो घालता आनी हें सगळें धवळून घेवन झाकण घालून ही भाजी हांव शिजोवन घेतां। ह्या भाजयेक उदक आसता म्हणून 1 कप उदक घालां। आतां हें झाकण घालता आनी भाजी चडूय मोठो गॅस करूंक जायना, मिडियम गॅस फ्लेम करप, तर ती ही भाजी शिजूनी शिजता। तातूंत चवी पुरतें इतलें मीठ घालता आनी हें सगळें धवळून अशें घेता। मातशें हें उदक आसा तें जिरुनी मागीर सोय घालता आनी इल्लें खोबरेल वयर सुट्टा। ही भाजी शिजता तातूंत इल्लें चून घालता आनी हें सगळीं अशें धवळून घेता। चून म्हटल्यार हें सोय घाल्या हांवें आनी मातशें उदक जिरोवन हें आनी मागीर इल्लें खोबरेल घालता आनी इल्लें सोय घालता थोडी आनी हे अशे तरेन ही भाजी मातशें उदक आटूंक जाय। हाका हे भाजयेक मातशें उदक लागता। चडय आमी तेलान हांव चड भाजी अशी शिजोवन घेना, कमी तेल खावचें म्हणून आतां हे मातशें उदक जिरून मागीर गॅस बंद करता आनी खोबरेल तेल सोडटा। अशी भाजी जाल्ली आसा। अशें जाल्या वयर खोबरेल तेल सोडून अशी ही मातशें हें उदक जावनी अशी ही भाजी खोबरेल तेल सोडूंक जाय। तर ही अशी भाजी जाली आसा, मातशें उदक जिरुनी मागीर गॅस बंद करता। तांबडे भाजीची रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ।